खूब इम्पोर्टंट आशिल्लो. लास्ट हांगा तुमी सगळे जे आमचे रहवासी आसात, दुकानकार आसा, तांकां विचारल्यार कळटलें की घोग्यांनी सपोज पावस पडत जाल्यार हें उदक सामकें तांच्या दुकानांनी भितर वतालें, आनी रातचो सपोज घोग्यांनी पावस पडत जाल्यार ते सगळे शॉपकार हांगा येवन रातचे आमी स्वता म्हणजे थंय फोडून आमी तें उदक निवडून डायवर्ट करताले. सो खूब त्रास जातालो आनी हो गटर म्हाका जावन दिसता खूब सवलत जातली ब्लॉक हेंय जावपाक. हांगाच न्ही अशें आनी तीन क्रॉस ड्रेन्स आसा, हांगा आसा, कोर्टा कडेन आसा आनी बेबीट फार्मास्युटिकल्स कडेन आसा. ह्यो तिनूय जाले जाल्यार म्हाका दिसता उदक वेवस्थीत वतलें आनी ब्लॉक जो जातालो जाल्यार ओवर फ्लडींग जातालें, चड पावस पडल्या तें बंद जातलें. हांवें आतां ड्रेनेज ओपन करून चयलां की हितून सगळ्यो बॉटल्यो प्लास्टीक बाटल्यो आहाय. आमी पयल्या साल इनिशिएटीव घेतलो की वास्को सिटी गोवा पासून प्लास्टीक फ्री करतली. आमी हे घेतलेले पूण लोकांक हांव सांगूं सोदतां की आतां आमकां ओपन करून प्लास्टीक मेवलें, लोकांक हांव जर प्लास्टीक आमची सिटी प्लास्टीक फ्री करची जायते ते जाता ते भाशेन कॉटन बॅग यूज करचे. आमी आतां सिटी आमच्या मार्केटान आनी थोडे तेंपान आमी थोड्या दिसांनी आमचे आमी थंय ओपनींग करतले की आमी सगळे वेगळे जुने क्लॉथ घेतले आनी तांकां प्लास्टीक हे कॉटन बॅग दितले मार्केटींग करपाक. तशेंच आमी फिशींग नुस्तें बी बाजार करपाक आमी तांकां दुसरे वेगळे बॅग दितले. पावस पडलो, हेवी पावस पडलो की हांगा ह्या फूल लेनीन तांच्या दुकानांनी उदक वताले आनी खूप त्रास जाताले. आमकां याद आसा आमी स्वता हांगा येवन सुद्दां थंय आमी तेन्ना फूल फोडपाक मेळनाशिल्लो, त्या सायडीन आमी क्लियर करून घेतला आनी बाटल्यांचो डीग येतालो सामको, एकदम लिकर बॉटल्स आनी प्लास्टीक बॉटल्स. आतां जर तुमी ह्या विज्युअल्स घेतल्या जाल्यार तुमकां कळटले कितलें प्लास्टीक ह्या ड्रेनान आसा. म्हणजे एक रिक्वेस्ट आसा लोकां कडेन की प्लास्टीक जेन्ना तुमी वापरता जाता तितलें वापरच्यो न्ही, आनी वापरल्यो जाल्यार त्यो प्लीज डिस्पोज सारक्यो करच्यो, एटलिस्ट त्यो खंय तरी रिसायक्लिंगाक दिवच्यो. कित्याक हें सगळें जें तुमचें ड्रेन क्लॉगींग म्हणटा न्ही तें आमीच करता, आमच्योच बाटल्यो ह्यो ड्रेन्स क्लॉग करता आनी मागीर आमकां तुमी पावसाळ्यान म्हणटा काम जायना म्हणून. सो एक रिक्वेस्ट आसा पब्लिका कडेन की प्लास्टीक अवॉयड करचें आनी यूज केलें जाल्यारूय वेवस्थीत डिस्पोज करचें.